हाय. हो कंटिन्युएशन कालच्या व्हिडिओचो म्हणजे पार्ट 2. आनी कालच्या व्हिडिओन हांवें तुमकां फिनिशींग मागीर केक क्रमकोट केल्लो आनी ताका फिनिशींग दिल्ली तें दाखयल्लें. आनी आयज हांवें ऑलरेडी पेपर कटआउट्स हाडलेले आनी तांकां बरें टूथपीक बीन लावन स्टीफ केल्ले बरें. मागीर ते सगळे हांवें असेंबल करपाक स्टार्ट केले. एज यू नो की हो केक स्पायडरमॅन थीम आसा, सो ताचेच सगळे टॉपर्स आसले. आनी कस्टमरान म्हाका हाचो फोटो धाडलेलो, म्हणजे कस्टमायज आसलो हो केक. सो एज पर कस्टमर ताका हांवें तसो कटआउट्स बीन लावन डिजायन केल्ली. सो हो जो आसा केक तो 1.5 kg आसलो. आनी फ्लेवर तुमकां भितरल्यान जाय तो घेवं येता. डिजायन सुद्दां भायल्यान जायती करूं येता. सो फ्लेवर सपोज स्ट्रॉबेरी केलो जाल्यार पिंकानूच भायल्यान येवपाक जाय अशें कांय ना. इफ सपोज तुमकां स्ट्रॉबेरी फ्लेवर जायो जाल्यार भितरल्यान येतलो आनी भायल्यान तुमकां जाय तशी डिजायन करून मेळटली. तुमकांय सपोज अशे कस्टमायज केक्स ऑर्डर दिवपाक जाय जाल्यार म्हाजो नंबर हांव कॅप्शनान मेन्शन करतलें. सो हो आसलो त्या केकाचो फायनल लूक. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय.